पयले सुवातेर ह्या मिनिस्टरान कितें सांगलें काल की हो flyover is to facilitate transportation of cargo from MPT J MP आसा to straight out of Goa. हांव रिपीट करता ताणें कितें सांगलां तें. हो फ्लायओवर एमपीटी कडच्यान जो कार्गो येता ताका फेसिलिटेट करपाक. आनी जेन्ना पयलो फ्लायओवर जेन्ना प्रपोज केल्लो तेन्ना ह्याच मंत्रीन कितें सांगुल्लें, गर्दी जाता थंय, लोक एअरपोर्टाचेर येता, तांकां सुविधा करपाक हो फ्लायओवर करता. केदो फोटींग तो पळय, ह्याच मनशान फोटी मारलेल्यो. आनी आमी तेन्ना सांगुल्लें हो फोटी मारता, हो फक्त कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक. काल ताणें स्वता सांगलें पळय, हातून दाखयलें केदी व्हडली फोटी मारलेली पळय ती. आतां दुसरें आमी सांगुल्लें हो जो फ्लायओवर हाडटा तो फक्त एअरपोर्ट हो बंद उडोवपाक. कित्याक तो प्रायवेट एअरपोर्ट पळय मोपा आसा, त्या एअरपोर्ट बांदतना 37 प्रॉपर्टी खंयचो मंत्री इनवॉल्ड आसा तो ह्या मंत्रीन सांगपाचें, तो आसा काय ना पळय तो क्लॅरिफाय करपाचें. नाल्यार आमी 37 सेल डीड दाखयता. कोण मंत्री इनवॉल्व आशिल्लो प्रॉपर्टी विकपाक डेल्टिनांक पळय तो, मागीर तोंड उगडपाचें ताणें. हे आमी आरटीआय मारून हे सेल डीड काडलेल्यो पेडणेच्यान. कोणें विकल्यात पळय ते सगळे 37 प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सुमार 20 लाखां वयर कोणें पयशे केले, पेडणेच्या लोकांक कोणें भायर उडयले शेतकामतींक. आनी दुसरें ताणें त्या डेल्टिनांक विकलां, थंय सगळे काजिनो येतात, थंय तो प्रायवेट प्लेयर तो थंय एअरपोर्ट चलयता पळय तो, सो ताका फायदो जाय. हो एअरपोर्ट आसूं सर कॉम्पिटिशन, तो हो तर एअरपोर्ट बंद उडयलो, सगळे बिजनस त्या एअरपोर्टार वेतले. त्या खातीर हो एअरपोर्ट बंद करपाक ताणें कोणें हाका आदेश दिलो. आनी त्या खातीर कसो एअरपोर्ट बंद करतलो, फ्लायओवर करया, ताजी हायट वाडोवया. आनी आमी पयलें सांगलें हो फ्लायओवर हाडटा कित्याक एअरपोर्ट बंद करपाक. कित्याक हायट जर इनक्रीज जाली जाल्यार खंयचोच पायलट आपणाचें प्लेन घेवन देंवचो ना, म्हणजे ऑटोमॅटिकली आमी करूंक ना बंद, पायलट लँड करपाक सदिना. सगळे सांगले की हे आडायतात आनी कितें करतात, डेव्हलपमेंट आडायता. आतां कितें जालें, आतां 17 पिलर तुमी कित्याक कातरतात? 17 पिलर कातरतात कित्याक हायकोर्टान मानून घेतलें की height is over and above permitted height restriction. Height restriction कोणें घाल्ल्यो? Ministry of civil aviation vide a gazette on 30 September 2015. Modi सरकारान हो गॅझेट हाडलेलो की तुमच्यान ही हायट इनक्रीज करूंक जायना म्हूण. सो ही वायलेट कित्याक केली? एक कायद्या प्रमाणे आम आदमी गोंयचो ह्या एरियान तर घर बांदतलो, सादो एक सिंगल स्टोरी पासून घर बांदतलो जाल्यार ताका परमिशन घेवचें पडटा नेवीचें. सो एनएचएआयन परमिशन कित्याक घेवंक ना नेवीचें? आनी हो प्रश्न हांवें पार्लमेंटान विचारलेलो, तुमी परमिशन घेतला काय ना ते म्हाका minister of road transport and highway Shri Nitin गडकरीन reply दिला, आमी सगळीं परमिशनां घेतल्या म्हण. म्हणजे ताणें फोटी मारल्यो पार्लमेंटान. आनी कोणें ताका सांगलें की परमिशनां घेतली म्हण? मंत्री हांगा येना चॅक करपाक. सो हातून तर पयशी ही षडयंत्र पळय आशिल्ली, तातूंत जी जशें सांगलां forum against corruption, illegality and destruction, आनी तांच्या नांवान 2 जाण कन्सर्न सिटीजन कोर्टान गेले आनी कोर्टान सान फेवरेबल एका धपक्यान सांगलें ते पिलर थंयसरले काडात म्हण, हायट डिक्रीज करा, की it is a danger to civil aviation म्हण. सो हे मंत्रीन सांगपाचें कोण फोटी मारतालो पळय तो, तो फक्त फोटी मारून ते बांदूंक सोदतालो विदावट परमिशन. आनी आतां ते पळय नॅशनल हायवेचे ऑफिशियल आशिल्ले ते त्रासान पडल्या कित्याक ताणें ह्या मंत्रीचें आयकल्लें परमिशन घेनासतना तुमी फुडें वचा म्हूण. आतां ते त्रासान पडलेले आसा आनी तांचेर आमी केस करतलेच. कित्याक अशें तर मंत्रींचें आयकून फोटी मारून बेकायदे प्रोजेक्ट करता जाल्यार they have to be answerable. कळपाक जाय सगल्या ऑफिसरांक गोंयान आसा तितले तुमच्या फाटल्यान लागतले आमी. मिनिस्टरान कमिशनां घेतली 30%, तुमी खंय आसा आतां? रेडी जाय झेलीन बसपाक. देव बरें. Thank you.